नमस्कार येवकार. आयज आमी एक अशा जाग्याचेर आयिल्ले आसात जंय आमकां संस्कृतीक मेळ पळोवपाक मेळटा. सद्याक मार्च म्हयनो सुरू जावपाचो आसा आनी मार्च म्हयन्यांत गोंयांत शिगमोत्सव सुरू जाता. शिगम्याचे उत्सव सुरू जाता. गांवांनी शिगमो आमकां पळोवपाक मेळटा आनी आयज आमी अशा जाग्याचेर आसात जंय फुडाकार घेवन भुरग्यांक मुखार काडल्यात शिगमो खेळपा खातीर. आमचे बरोबर आसात एडवोकेट विनय पाटकर. विनय बाब हे स्वताक जरी आदोगाद असले पेशान तरी रक्तान ते कलाकार आसात आनीक वेगळे वेगळे सांस्कृतीक माचीचेर आमकां तांची कला सादर करतना आमकां पळोवपाक मेळिल्लें आसा. विनय बाब, तुमी हाज्या पयलीं हो रोमटामेळ कित्याक सुरू केलो हें तें सगळें तुमी सांगलां, म्हणून बाल रोमटामेळ कित्याक सुरू केलो हें आयज जाणून घेवपाक. हय, सांगपाचें म्हटल्यार जेन्ना लॉकडावन आयलो, लॉकडावनात जेन्ना आमी घरा कडेन आसताले तेन्ना पळोवपाक मेळ्ळें की चार कुडी मदीं चार वण्टी मदीं जे भुरगे आसात ते खूब खंय तरी फ्रस्ट्रेट जाल्ले. आनी सेकेंडली चड अशे ते टायमार तेन्ना ऑनलायन क्लासीस सुरू जाल्यो, सो ऑनलायन ते गेम्स खेळपाक लागले. ऑनलायन क्लासीस सोंपल्यो पूण मागीर गेम्स विडियोज हें सगळें चालू जालें. इवन म्हाजो ल्हान बाबू जेन्ना घरा कडेन हांव ताका जेवपाक जेन्ना वाडटालें आमी तेन्ना तो म्हणटालो की आपणा मोबायल दी किंवा टी दी, तेन्ना खूब तरी वायट दिसतालें कारण जेवणाचो टेस्ट सोडून ते मोबायल आनी टीव्हीचेर आसताले. सो हो विचार आयलो की भुरग्यांक आवडटा त्यो गोश्टी आमी दिवपाक जाय. रोमटामेळ जे आमी म्हणटात की ल्हान भुरग्यांक घेवन आमी वताले जेन्ना बॅरिकेडिंगाच्या भितर एंटर जावपाक मेळनाशिल्लें. बॅरिकेडिंगाच्या भायर रावन तेणी तो रोमटामेळ पळोवपाचो. सो खंय तरी मनां विचार आयलो की भुरग्यां खातीर खंय तरी एक रोमटामेळ जावपाक जाय, कारण खूब उमेदीचें आसता. कारण जसो आमचो फेब्रुवारी किंवा जानेवारी फेब्रुवारी म्हयनो येता तेन्ना रोमटामेळाचे जे पथकां आसा ती प्रॅक्टीस करपाक लागता, जे विडियोज व्हायरल जाता ते पळोवन भुरग्यांक खूब उमेद जाता. ते म्हणटा की आमकांय खंय तरी वचपाक जाय. ताका लागून एक तकल्यांत खंय तरी असो विचार आयलो की भुरग्यांक खंय तरी त्या रोमटामेळाचें आमी दर्शन सगळें गोंयभर घडोवपाचें. ते जशे व्हडले ग्रूप नाचता तशे भुरग्यांकय आमी थंय व्हरपाचें आनी ताका लागून हो रोमटामेळ आमी सुरवात केलो. विनय बाब, असोच वर्कशॉप तुमी फाटल्या वर्साय आयोजीत केल्लो. ह्या वर्साक तो परत ऑर्गनायज करपाची हाजे फाटली एनर्जी कितें तुमची? लास्ट इयर जेन्ना आमी रोमटामेळ जेन्ना घेवन गेले तेन्ना म्हाका दिसता मडगांव शिगमोत्सवाक महारुद्र एकसंग हो जो ग्रूप आसा आमचो भुरग्यांचो तितून आमी 512 भुरग्यांनी पार्टिसिपेट केल्लें. हें आमकां पॉसिबल जालें एक मनशा खातीर, तो म्हणल्यार शुभम नायक मास्तर, जो मंडलेश्वर ग्रूप आसा, साई दामोदर ग्रूप आसा तेजो मुखेली शुभम नायक, मागीर तांचे जे उरलेले जे ग्रुपाचे मेंबर्स आसा, सुजय नायक आशिल्लो, जावं साहिल सर, मयूर माळेशी म्हणपा येता, ह्या मनशा खातीर आमी तें करपाक शकले. पोरूं 512 भुरग्यांक जेन्ना घेवन आमी मडगांव देवले ताच्या नंतर आमी केप्यां परफॉर्म केलें आनी मागीर खंय तरी एग्जाम जाल्ले कारणान आमकां भुरग्यांक व्हरपाक मेळूं ना. वायट दिसलें, कारण भुरग्यांची उमेद पळोवपाक शकता आमी, कारण आयज सुद्दां आमचे कडेन 800 भुरगे आसा. परत सेम प्रॉब्लेम, एग्जाम्स आशिल्ल्या कारणान आतां 5 तारखेक शिगमो सुरू जाता, पुणून आमी परफॉर्म करतले 14 तारखेक मडगांवाक. आनी 14 तारखेच्या नंतर जितले शिगमोत्सव जे रोमटामेळ आसतली कॉम्पिटिशन, थंय आमी पार्टिसिपेट करतले. नमस्कार, आमचे बरोबर आसात नामनेचे कलाकार शुभम बाब नायक. सद्याक इतलो वेळ सगळे जाण जाची वाट पळयताले हांगा येवपा खातीर ते शुभम बाब. शुभम, तूं आतां इतले ग्रुपांक रोमटामेळ शिकयता, वाजोवपाक शिकयता आनी पुराय रोमटामेळूच बसयता म्हणपाक जाता आमच्या. सो टायम कसो मॅनेज करता? टायम म्हणल्यार कशें आसता, आयज 4-5 मेळ आसा तांकां हांव शिकयतां आनी हांव कितें करता, प्रत्येक मेळाक एक वर शिकयता. हांगा 1 वर शिकयलें, मागीर 15-20 मिनट ट्रॅव्हलिंग जाता, थंयच्यान दुसरे कडेन पावपाक, थंय मागीर 1 वर शिकयलें. अशें करून रातची लास्ट जी आसता ते 10 ते 11 आमी शिरोडा लास्ट मंडलेश्वर प्रॅक्टीस करतात. 11-11:30 पर्यंत प्रॅक्टीस करतात आनी रातची मागीर घरा कडेन पावता म्हळ्यार 12 जातात. सो संक सुरवात करता ती रातची 12 पर्यंत हितूनच आसता. फाटले 1 म्हयनो जालो होच हें डेली रुटीन जाल्लो आसा. हाकाच धरून तुमकां विचारता, तुमी उल्लेख केलो एग्जामीचो आनी शाळांचो. मार्च म्हयनो म्हणजेच एग्जामींचो म्हयनो. हातूंत भितर टिचरी किंवा स्कुलांचें जें वेवस्थापन आसा तें कशे तरेन सपोर्ट करता तुमकां? आजून म्हटल्यार म्हाका दिसता थोडे पेरंट्सां थोडे टिचर्सांक दिसता की आमी जो शिगमोत्सव रोमटामेळांक करतात तेन्ना भुरगे खंय तरी कांय फायदो ना अशें म्हाका खुबशे स्कुलांनी टिचरांनी म्हाका भुरगे सांगता की ना, टिचर म्हणटा की थंय वचून फायदो ना, तुमी हे रोमटामेळ कित्याक करता, भुरगे भटकतले, तुमी वायट व्यसनां लागतले, ह्यो गोश्टी चलपाक लागल्या. मनाक खूब वायट दिसता, कारण प्रोफेशनली सुद्दां हांव एक आदोगाद म्हाजे कडेन पर डे 10-15 केसी आसता. पूण आमी खंय तरी आमचो टायम काडून शेनवार आयतार धरून
आमकां इवन सांगपाचें म्हणल्यार ढोल सुद्दां ना आमचे कडेन वाजोवपाक ढोल ना. आमी भाड्याचे ढोल हाडून म्हणल्यार रेंटार ढोल घेवन आमी ते ढोल भुरग्यांक हाडून ते आमी वाजोवपाक दितात. पूण टिचर्सांनी किंवा जे स्कुल्स आसा तांणी जर तो सपोर्ट केलो जाल्यार हे खुबशे भुरगे एक बरे प्लॅटफॉर्म तांकां मेळपाक शकता. कारण जर तर शेनवार आयताराक आतां आमच्यो प्रॅक्टिसीस आसता त्यो शेनवार आनी आयतारा आसता आनी शेनवार आयताराक जर तर भुरगे रोमटामेळ करना जाल्यार खंय तरी ते मोबायल किंवा टीव्ही ह्या 2 गोश्टी कडेन उरतले हेजी गॅरंटी म्हाका आसा. कारण हे आमी पळयतात घरांनी. म्हाजोय ल्हान बाबू आसा जो हांव ते घरा कडेन पळयतां. सो ऑब्वियसली सगळे भुरगे जे आसा हांगा तेंचें तेंच जाता आशिल्लें. सो रोमटामेळ जाल्ले कारणान भुरगे खंय तरी उमेदीर आसतात आनी हांगा येवन सगळे परफॉर्म करता. बरे एक कडेन आसता सगळे. हेजो म्हाका खूब आनंद जाता. विनय बाब तुम्ही धोलाचो विशय काडलो कळ्ळें न्ही. तातूंत भितर आतां हांव पळयता फाटल्यान आमच्या जवळ जवळ 200-300 भुरगे तरी उबे आसात फाटल्यान. धोल इतलेच ना पूण तांच्या हातान अब्दागिरी आसा, झेंडे आसत, हनुमान आसा हांगा. हे सगळे मॅनेज कशे तरेन करतात? खंयच्यान अरेंज करता हो इतलो सगळो? सद्याक तरी एक 15 दीस पयलीं आमचे जे मिनिस्टर आसा रमेश तवडकर सर ताणें एक स्कीम काडल्या 2 लाख जे सगळे ग्रुप्सां मेळपाचे आसा. आमी फॉर्म भरला. हांव मागता की आमच्या भुरग्यांक हें सगळें मेळपाक जाय. कारण 512 भुरग्यां खातीर जॅकेट आनी फेटे हे हांवें स्वता पयशांनी म्हळ्यार म्हाज्या पयशांनी हांवें ते दिल्ले भुरग्यांक. ह्याय वर्साक जे ढोल आसा किंवा ताशे आसा पळय ते आमी रेंटार जेन्ना हाडटा प्रत्येक फावटी 10 ढोल आमी हाडटा जाल्यार 10 ढोल ते आमकां हाडचे पडटा. ट्रान्सपोर्ट आसा, खुबशे प्रॉब्लेम्स येतात. भुरग्यांक सुद्दां हफ्तागिरी म्हणया आमी किंवा आमी जे झेंडे आसा, गुडी आसात त्यो करप, त्यो अरेंज करप खूब डिफिकल्ट. पेरंट्साचो जर सपोर्ट ना जाल्यार हें करप इम्पॉसिबल. थोडे जे पेरंट्स आसा पर्सनली म्हाज्या वांगडा रावन रातभर आमी बसून हें सगळें जें आसा जें सामान जें आमकां लागता प्रॉप्स आसा ते आमी रेडी करतात. सो आय एम थँकफूल टू ऑल द पेरंट्स जेंचे भुरग्यांक हांगासर आसा तेंचे पेरंट्स आमकां खूब हेल्प करतात. तशेंच म्हाका दिश्टी पडलें उदो जेन्ना तुमी प्रॅक्टीस करताले तेन्ना सुद्दां कांय पेरंट्स सायडीच्यान रावन मुखार धाडप, शिकोवप थोड्यांक फाटल्यान चुकता तशें. विनय बाब एक सकट असो आयच्या जनरेशनाचेर आरोप जाता की आयचें जनरेशन आमच्या कल्चरा कडच्यान पयस वता असो. ह्या भुरग्यांक हांगा खेळटना कशें दिसता तुमकां? म्हणजे हांव वदळ पळयतालो तुमी सांगलें म्हाका की सगळ्यांत ल्हान भुरगो जो आसा ह्या ग्रुपान भितर तो 3.5 वर्सांचो. सो हांकां पळयतना तुमी त्या मनशांक कितें सांगपाक सोदतले? नॉर्मली पळोवपाक म्हटल्यार हांव जेन्ना ल्हान आशिल्लो हांव सांगपाचो म्हळ्यार हांव मळकर्ण्या सांग्यार मळकर्ण्या गांवचो आनी आमच्या टायमार हो रोमटामेळ म्हणया आमी किंवा शिगमो मांडावयलो शिगमो आमी खेळटाले. काही कारणास्तव हें बंद जालें. तेज्या नंतर अशें दिसपाक लागलें की फाल्यां ह्या भुरग्यांचें कितें. हें एक रिजन आशिल्लें हो रोमटामेळ किंवा हो भुरग्यांचो रोमटामेळ सुरू करपाक हें रिजन. कारण आमकां जर तर पयलीं मांडावयलो शिगमो नाचपाक मेळ्ळा, खेळपाक मेळ्ळा जाल्यार ह्या भुरग्यांक खंय तरी मेळपाक जाय हो आमचो उद्देश आशिल्लो. आनी खंय तरी आमी सक्सेसफूल आसा. कारण आमचे कडेन सद्या 800 भुरगे आसा. आयज एग्जामी लागून म्हाका दिसता एक 300 भुरगे आमकां दिसतात. पण ज्या दिसा आमी 14 तारखेक किंवा 15, 16, 17, 18 हे 4-5 दिसा आमी परफॉर्म करतले त्या दिसाक 500 वयर वांकडो आसतलो. कारण आमी सगळे प्रॉप जे आसा जॅकेट्स म्हणया फेटे ऑलरेडी आमी ते ऑर्डर करून दवरल्या. सद्या आमी ते स्वखर्चान केलां. बट जशे जर एकावंट्सांक आमचे पयशे येता किंवा सरकार किंवा कोणीय जर आमकां मदत करता. कारण आमकां मेन म्हटल्यार ढोल जाय आनी एक ढोल 65,000 पडटा. 65,000 एक ढोल पडटा. हांव खूब जाणां कडेन मागले ढोल की आमकां अशी गरज आसा. कारण एक मनशाच्यान हें येदो व्हडलें प्रॉब्लेम सॉल्व करप डिफिकल्ट आसा. सो हांव खूब जाणां कडेन अपील केल्ली की आमकां एक ढोल जाय. एक करून आमी जर ढोल करताले एक 10 ढोल जाता जाल्यार आमचे एक 500-600 भुरग्यांक ढोल वाजोवपाक मेळटले. सो तेंच एक अपील आसा म्हाजें की जाता जाल्यार आमकां ढोल कोणी दिवचे. गव्हर्मेंटा कडल्यान प्रॉप्सां लागून येता बट इतलो व्हडलो एमावंट रेडी करप आनी ह्या भुरग्यांक मुखार व्हरप इट इज डिफिकल्ट. सो तें एक आमचें एक दुखणें आसा मातशें. आमच्या बरोबर आसा विवान पाटकर. विवान कितले वर्सां जालीं तूं आतां शिगम्याक खेळटा? म्हाका आतां 2 वर्सां जालीं. फाटल्या वर्सा आशिल्लो तूं? हय. आनी फाटल्या वर्सा कितें घेतिल्लें तुवें? हनुमान. हनुमानूच घेतिल्लो. हय. हनुमान घेवन तूं जेन्ना नाचता पळय तेन्ना खूब पयस मेरेन नाचून वचचें पडटा न्ही. तेन्ना तुका कशें दिसता? दिसता बरें. जाम जाता बीन? तशें जाता जाम जरा. पूण मागीर चड वेळ चलतना बीन तुका अशे त्रास जातात किंवा काय तेन्ना विसरता तूं? विसरता. आनी मागीर घरा कडेन येवन कशें दिसता तुका? मागीर सगळें सोंपतकच शिगमो जावन जेन्ना घरा पावता पळय तूं तेन्ना मागीर कशें दिसता तुका? अशें बरें दिसता. जाम जावन न्हिदता बिदता तसो तशें दिसता तुका? काय त्रास जायना कांय? काय ना. आनी हाका हनुमानाक वेट कितलो आसता हाका? हेका आतां 1 किलो आसा. कितलो? 1 किलो. 1 किलो? 1 किलोचो? सो 1 किलोचो हनुमान घेवन आख्खी परेड नाचता. हय. आनी शुभम आमी पळयला तुवें
व्हडले व्हडले ग्रुप बसयल्ले आसा, जसो मंडलेश्वरा सारको तुवें ग्रुप बसयल्लो आसा, रोमटामेळ बसयल्लो आसा, हय आनी तो येदो व्हडलो ग्रुप बसयता, म्हणजे व्हडल्यांचो म्हणटा हांव, व्हडलो एज इन एज वायज व्हडल्यांचो. आनी हांगा आमी पळयतात इल्ली इल्लीशीं माणकुले भुरग्यां, विनया कडेन उलयतना आमी 3.5 वर्साचे आसा, ताचे मागीर व्हडले आसा. हांकां बसोवप कठीण आसता काय तांकां बसोवप कठीण आसता? कठीण म्हळ्यार कशें आसता, ही भुरगीं ल्हान, हांकां एक गोश्ट परत परत मातशें सांगची पडटा. कारण व्हडल्यांचें कशें आसता, ते सगळे वाजोवपीच आसता आनी इतले वर्सां ते वाजयत येयल्लीं आसा, ते एकदां सांगल्यार ते रोखडेच कॅप्चर करतात. पूण ल्हान भुरग्यांचें कितें जाता, समज ताचो सुद्दां धरून बडी कशी धरप, दोळार कशी तोंडी मारप, हें सगळें तांकां सांगचें पडटा. आनी भुरगीं चड आसल्या कारणान म्हाका दिसता 500-600 सुमार भुरगीं आसा. आमी कितें केलां, प्रत्येक भुरग्यांचो बारीक ग्रूप केला आनी तांकां प्रत्येक ग्रुपाक एक व्हॉलंटियर दिला. सो आमी व्हॉलंटियराकूय शिकयता, भुरग्यां वांगडा शिकयता आसतना व्हॉलंटियर मागीर तांकां तो गायड करता. अशे तरेन आमी हें करतात. देव बरें करूं शुभम. हांव चड वेळ घेना तुजी, म्हाका खबर आसा तुजी सद्याक चड गरज थंय आसा आनी ते तुजी वचच्यान वाट पळयतात म्हणून. देव बरें करूं, तूं आमकां जोडून घेतलें म्हणून. देव बरें. देव बरें. सरकाराचो तुमी विशय काडलो म्हणून थंय येता आसतना तशें पळोवपाक गेलें जाल्यार कल्चर प्रमोट करप, हें करप सरकारांनी जबाबदारी घेवं येताली, पूण सरकारान खंय तरी घेवना हाची दखल आमी घेवपाक जाय. आनी जेन्ना तुमी घेतला तेन्ना सरकाराच्या वतीच्यान तुमकां कॉन्टॅक्ट जाला काय, बाबा आपूण तुका सपोर्ट करता, हें करता? सद्याक तरी कांय ना. पळय, प्रत्येक आय थिंक तालुक्याक बालभवन आसात. बालभवनाक जे टिचर्सूय नेमल्यात अंडर गव्हर्मेंट स्कीम भुरगे आसा, पूण प्रत्येक भुरग्याक ही फॅसिलिटी मेळना, कारण भुरगे खूब आसा आनी बालभवन कमी पडटा. दीस इज वॉट हांवें जे सर्वे केल्ली किंवा हांवें जे फायंड आउट केलें तेजें म्हाका दिसलें. ताका लागून आमी हो जो आमी रोमटामेळ म्हणया आमी, ताचे पयलीं आमी लोकमांड लाडू परवार सर, तांकां आमी लोकमांड जो फोक डान्स आसा ते शिकयले किंवा घुमट आरती शिकयल्यो. अशें खुबशे आमी तांकां जे कल्चरल जे आसा ते आमी शिकयतात. गव्हर्मेंटा कडेन हांवें अपील केल्या, लेट्स सी नाव, कारण गरज आसा. एक्चुली जर ह्या भुरग्यांक जर ह्या टायमार जर आमी जर ह्यो गोश्टी शिकयनात जाल्यार 10th स्टँडर्ड क्रॉस जालें म्हणटकीर हे भुरगे हांगा येवप इम्पॉसिबल, कारण तेंची मेंटेलिटी खूब डिफरंट आसा. आतां जर तर आमी पयले कार्टून हे ते चालू आसता, व्हिडिओ गेम्स ज्यो कांय फायद्याच्यो ना त्यो चालू आसा. सो जितले ते मुखार वेतले ते आनी पाड पडटले. ताका लागून आमी खंय तरी अजून तीच अपील करता की सरकारान खंय तरी ह्या भुरग्यांक कितें तरी करचें. घडये जेन्ना आतांचो भुरगो जेन्ना 7वी 8वीक पावता तेन्नाच स्वताचे डिसिजन्स घेवपाक लागता, सो तेन्नाच ताणें ठरयल्लें आसता. एक्झॅक्टली. विनय बाब, 800 भुरग्यांचें तुमी सांगलें, 800 भुरग्यां आसात किंवा आतां 5च्या वयर तुमी परफॉर्म करपाक आसतले. इतले भुरग्यांक मॅनेज करप कशें जाता? हांव परत एकदां म्हणटा, इट इज ओन्ली पॉसिबल कॉज ऑफ पेरंट्स. कारण आमी रोमटामेळाक जे ग्रूप केल्या, 12 भुरग्यांचो एक ग्रूप केला. सो अशें आमचे कडेन आतां ऑलमोस्ट 30 ग्रूप जाल्यात. सो 12 अशे 30 ग्रूप जाले आनी हो आंकडो वाडत आसा. सो पेरंट्स प्रत्येक आमी ग्रुपाक 2-2 आमी व्हॉलंटियर दिल्या, म्हळ्यार पेरंट्स दिल्यात. आनी ते पेरंट्स आमचे भशेन उमेदीचे पेरंट्स जे भुरग्यांक शिकयतात, तांकां उदक जाय, तांकां कोणाक त्रास जाता, सगळें पळयता. सो आमी प्रॉपरली तांकां सारकें ट्रेन करपाचें एक रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन ते करतात. आतां आमी पळयतात की फ्युजनाचो काळ आसा आनी हे जे जनरेशनाक तुमी जे घेवन रोमटामेळ बसयता ते फ्युजनाचें जनरेशन. बरोबर. सो तातूंत ही भुरग्यां ट्रेडिशनल हे जे वाद्य आसा किंवा ट्रेडिशनल हो जो परफॉर्मन्स आसा ताका कशें रिएक्ट जाता, भुरग्यां कशें रिएक्ट जाता? भुरग्यां परस म्हाका दिसता पेरंट्सांक हें समजून घेवपा जाय. कारण आतां पयलीं आमी वेस्टर्न डान्स, मागीर त्यो डान्स क्लासीस हें तें चालू आसता. खुबशे फावटी म्हाका मॅसेज येता पेरंट्सांच्यो की ना, म्हाजे बाय पावना, म्हाजो बाबू आयज डान्स क्लासीस आसा, ताका बॉलिवूड डान्स आसा, हें तें. हांव कांयच म्हणना, इट इज फायनली देअर डिसिजन. भुरगो जर तर आमचें हें कल्चरल म्हणल्यार आमी रोमटामेळ हें शिकोवन जर तर खंय तरी बरे विचार जावं, बरी ताचे खातीर बरें चिंतता जाल्यार आमी हॅप्पी आसतले. पूण पेरंट्सां आमी फोर्स करपाक शकना की भुरग्यां तुमी कंपल्सरी हांगा घेवन येया म्हणून. जेंकां दिसता दे कमींग आनी ते हॅप्पी आसात. विनय बाब, निमणो प्रश्न, ह्या वर्साक हे बाल रोमटामेळ घेवन खंय खंय वचपाचो प्लॅन आसा? प्रॉब्लेम आमी एक्चुली सगळे वचपाचे आशिल्ले, पूण परत सांगता की एकच प्रॉब्लेम जाला कॉज ऑफ एग्जाम्स, ज्यो 5 तारखेक सुरवात जाता, 4 तारखेक सुरवात जाता आनी 11-12 तारखेक सोंपतात. सो 12 तारीख जावन म्हळ्यार पयलीं आमी मडगांव परफॉर्म करतले, मागीर काणकोण आसा, मागीर कुडचड्यार वतले, मागीर वास्को वचपाचो आमचो प्लॅन आसा आनी कुंकळे एक वचपाचें अशें चिंतलां. सो एक 5 कडेन आमी भुरग्यांक परफॉर्म करपाक लायतले. प्लस सद्याक अशें जालां की खूब कडेन फाटल्या दिसाक आमी रामनाथी देवळाक 100 भुरग्यांक आनी पेरंट्स आमचे बरोबर आशिल्ले, 100 भुरग्यांचो आनी पेरंट्साचो ग्रूप घेवन आमी रामनाथी देवळाक आमी परफॉर्म केले. सो अशे परफॉर्मन्सीस आमकां खूब येता, कारण भुरगे जेन्ना परफॉर्म करता प्रत्येकाक तें लायक जाता. सो तें चालूच आसा, खंय खंय आमी परफॉर्म करतात. बट शिगमोत्सव म्हटलें प्रॉपरली आमी ह्या 5 प्लेसी कडेन आमी परफॉर्म करतले. विनय बाब, देव बरें करूं, तुमी तुमचो वेळ दिलो म्हणून. म्हाका खबर आसा प्रॅक्टीस चालू आसा म्हणून.
आनीक तुमकां सगळ्यांक सांगपा ओदो एक प्रॅक्टीस जाली आनीक कांय भुरग्यां उबी आशिल्लीं थांबलीं ना उबीच रावली रेस्ट दिल्ली तांकां एक्चुली आनी विनय बाबान म्हटलें की तुमकां जर रेस्ट करपाची ना जाल्यार परत सुरू करूं आपूण काय म्हणून मोठ्यान विचारलें आनी भुरग्यांनी एकाच सुरान म्हटलें हय आमी सुरू करया. ही आशिल्ली तांची उर्जा, ही आशिल्ली तांची एनर्जी आनी हीच एनर्जी तुमकां पळोवपाक मेळटली 14 तारखेच्या जंय जंय शिगमो आसा थंय थंय तुमी मुजरत वचचें आनीक ह्या भुरग्यांची एनर्जी आनीक नेटान तुमच्या प्रेझन्सान वाडोवची. इतलें सांगता अशेंच आनीकय व्हिडिओ आमी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले. पळयत रावा दी वॉयस फॉर गोंय. The voice for Goy.